Sotto sporizzaia, Dio tutta c'ha tol parano, Cusial caien caia, Surkincia soclia pot fiano, Zoita ci torturi vaso, Sonsara ci ci paporia, Iboret libori copor, Mol vasa kun por kot kura Jesu punor chi fon zalo Mor na che zoita ne vele Zoiti von tara zahak soi zoi Ake he pritwe charot nano Uta Uta zaki isaya Sonto san morgotun Arundan burgotun Kum shiva gazun Dolgum taburun Dabaja tsokon kun kura Jesu punor jivon zalo Tatso lok lok tatso polsol Tumka prokas borit korta Sasni graza na ple moimin Tarok surya na ple tesa Tumso kalok na hata kelo Anon borit satu Povitr so pe am che mate Rodnyachi di sople Anantu so ukti takoi Om khella mendra chi Zoiti von raza chi poti tu subaki Surya vorita chi Tujir fangta moi Jivon salya sumya kirtun joy karadun Anga soma salya kristi bavata cha Udkarulasani Amche dev mandira ta gun gunundi Dison asilla teva, surpot fitar papa, anita shekla sputa kamcha, somya chizu krista, kalza mona chizu kle bukti, toshe stalya chizu kle shukti, ame vakano ghani kirtum favo, okai doni ticho, Aniya hamcha faydya hatso Hamche botlik chizun Sasna japappa Adava cherin fari kele Ani purville pato Mogan vikrelo le aple mok Roktan duhun kalle Koro medro marun Tache roktan babata chidara Puvitr zata Tiyai chi paska chi poro Adi magam cha purvosam Israela cha puta tuvam Egyptat li bahar kadum Pai bizoy nastana tam lya tor yat lyan Tuve utro shike li ti rahati Eka kambya chaha uswada Patka soka loktu spotai loti rahati Akke pritvicha kristi pavarthya Sonsara chakotya padatli sutka hati hun Patka chakadu katli bair katta Novyan kurpin porun netoitha Ani somestang purvur
देवाचे पवित्रता एर वाटो दीता हाती राहतीस मनाचो सागले तोड़ नुडून जोईताचो बावटो हो गेवून जेजू पोंडातलो उठलो हो दी राहतीस कितली विचित्र आमचे ताय तुझी का कुतुशी थोया कितलो चितला बोर्तो उचरा बायलो ओमली को प्रेमित माये हे मोग तुझो सुनो छे खातिर गुलामा दिलोय तुवे तुझा पुथा तू बाबा विन कर जेचे जेसु छा मोना ना ठाक साले थे पातोक ते आदा पाचे कितलो उत्तो कितलो बर्तो सोडवो डार फावो सालो कितलो बागी ही अप्राथो एरा दीची पवित्रताय कोटे पोना नो पोईत कुर्था अप्रा सोगले दुहुन खाटा वाद क्यांग पुर्थु निंटी कुर्था दुके साल्यांग बुसो हुंडी था गर्वी मानिक बागों दुर्ता द्वेषा उसो पालों तंबों मोगन काल जा एक पोठाई था बेगली आस्त्या स्वर्ग पृथ्वी एक अमेका लागी हट्टा देवारी मुंशा मोदे संपूर्ण इन एक पोठ चोटा ती बागी राहती ये पासोत बो पवित्र बाबा ये आनंद बो रीत राती खाती आमी करता थी वाकरने छिपे टोनी तू मोई पास आर मानो उनके मोवा मुसा चावा व्रान कोट लोली तू जा मुनिया राचे बेटे त्लान खोप लोली तुझे पवित्र सोबे तो बाजा सो मोहर पेली इबास का जीवा तुझे मुकार छोड़ूं दी तोर आता ओनोत पापा आई छे राती उबन के लोकालो ए ना चाहूं पड़तो यामची बास का जीवा तुझे ना पाक फोपलो ली स्तुति गीता कीर्ति हिली निरंतरी पेट लोली अमचे मोदे आसुदी सरकाती व्यासागती तामनास्ता ना पोर चोलू ती तुका मानता तोसली जाऊं दी वोपनी पोर मोहली सकाल जा सूर्याक लेगुन मेलो दी ती चो उस्वार हम पोर कोटा तो सूर्या उस्तोब नाशिल सूर्या जेसु क्रिस्ताम चो सुमी मेल्या मोदलो पोर्तोलो तो शांति नाम चीका जा बोर्ता मोंचा कोलार प्रकाश कलता आणि तुझे सोफे बापा मोईमेन बसून रात सोलोईता निते काली सासना सासना आमेन दुसरो भाग सोबताचो सेवादूर आयचे जागरण सगल्या येरा जागरणाची आवय आनी ह्याच खातीर देवाच्या उतराचो संदेश आमी भक्तीपणीन घेवया. सोडवणीच्या इतिहासांतले मुखेल भाग म्हणल्यार देवान संवसार रचला ते मेरेन ती व्हड व्हड विजमितां आमचे खातीर केली ती आमी आयकतले. परगट जातलें देवाचें उतर भक्तीपणी आयकून सोडवणेचो गूट आमी नियाळुया. सगळ्यांनी वात्यो पालोवच्यो आनी आपली बसका घेवन देवाचें उतर चीत देवून आयकोचें.
पुतीच्या पुस्तकावेले वाचप. औरंबाग देवान सोर्ग आनी प्रितूम रोचली. देवान म्हणले, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रोचुया आनी सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर अंतराळावेल्या सुकण्याचेर पोसपाचे मनजातीचेर सगळ्या रानवळ जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपोटून भोंवतल्या जिवण्याचेर तो दोणीपण चलो. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो, देवाच्या सारक्याचोच ताका रोचलो. दादलो आनी बायल तांकां रोचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम भोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर अंतराळावेळ्या सुकण्याचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलुयात. देवान म्हणलें, आख्खे प्रितुमेचेर बीं आसती झाडां आनी बीं आसलोले फळां दिते रूख हें सगळें तुमच्या जेवण पोशणाक हांव दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक अंतराळावेल्या सुकण्याक आनी जमनीवेल्या सोरपोटून भोंवत्या जिवाण्याक हांव सगळीं वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतरें. देवाचें बुडकार आयकलें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे बरी गावन जातलो. तुजो हो स्वास सोड सोर्वेस पुर आनी प्रितुमेची रूप नवे कूर. सगळीं गावया. तुजो हो स्वास सोड सोर्वेस पुर आनी प्रितुमेची रूप नवे. म्हज्या सर्वेस्पुराची स्तुती कर. सर्वेस्पुरा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो तेजवंत आनी मोहिमेन भरलोलो, उजवाड प्रकाश फाकयतलो. जपाक तुजो सर्वेस्पुरा आनी प्रितुमेचे. बुनयादीचेर थारायले आय, सासनाच्या सासनाक ती तीर गोट केले आय. दोऱ्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलें. उदका तेन्ना पर्वतां वयर चडटालीं. जबाब तुजो स्वास सर्वेस आनी प्रितुमेचे. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, मनशाक रोचून तुवें एक अजाप केलें आनी ताका पातकांतलो सोडोवन ओदीक व्हड अजाप तुवें केलें. पातकाच्या बोलवणेचेर गिन्यानाच्या उजवाडान झूज करूंक आमकां कुरबा दी आनी सासनाच्या संतोशाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सगळीं बसुया. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा करून म्हणलें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांगा आसा. देवान आनी एकदां म्हणलें, तुज्या एकल्या सपूरबायच्या पुताक इजाकाक घे आनी मोरिया गांवांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो यत्न भेटय. देवान दाखयलोले सुवातेर पावतोस अब्रामान थंय एक वेदी तयार केली आनी ताचे जळोव मांडलो.
मागीर आपल्या पुताचो यत्न करूंक हातान सुरी घेतली। तेन्नाच सोरेस्पोराच्या गोडव्यान स्वर्गार जावन उलो करून म्हणलें, आब्राहाम आब्राहाम। ताणें जाप दिली, हो पळय हांगा आसा। देदूतान म्हणलें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकेंच गोमलें। कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटूंक तूं फाटी सोलो न्हय। तेन्ना आब्राहाम आपली तोकली वयर काडली आनी फाटल्यान एका मेंढ्याक देखलो। ताची शिंगां एका जिरकुटांक शिरकलोली, म्हणटच आब्राहामान त्या मेंढ्राक दवरलो आनी आपल्या पुताचे सुवातेर ताका भेटयलो। आनी एकदां सोरेस्पोराच्या दूतान स्वर्गांतावन आब्राहामाक उलो मारून म्हणलें, म्हज्या नांवान हांव सोपूत दितां, अशें उलयता तो सोरेस्पोर, तुवें अशें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटूंक फाटी सरलो न्हय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी अंतरोला वेल्या नखेत्रां इतलीं आनी दर्याचे वेळेर आसा ते रेवे इतलीं तुजी संसोद हांव वाडयतलो। आनी तुजी संसोद दुस्मानाचे दोरवटे आपल्या तांब्यांत करतली। आनी तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजे संस्थी वरवीं ह्या संवसारांतल्या राष्ट्रांचेर आशिर्वाद घालतलो। देवाचें उतर हें, देवाचें उपकार, देवाचें उतराक आमचो जबाब हे बरी गावन जातलो। म्हाका राखून गे रोखून गे देवो, हांव तुगो शिरोण येदो। सगळीं गावया, म्हाका राखून गे रोखून गे देवो, हांव तुका शिरोण येता। सोरेस्पोरा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात, म्हजें दारजोणे तुज्या हातीन राखून दवरलें। हांव सोरेस्पोराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कधी हालो ना। जबाब, म्हाका राखून गे राखून गे देवा, हांव तुका शिरोणा येता। देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा, म्हजी कूट पोऱ्यान स्वस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्या मदें सोदचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी भक्तांक पोडान उरूंक दिवचो न्हय। जबाब, म्हाका राखून गे राखून गे देवा, हांव तुका शिरोणा येता। सगळीं उबी रावया, प्रार्थुया। बोबोरत्या देवा आमच्या मोगाल बाबा, तुजी भुरगीं जावचें देणे तूं मनशाक दियत आसाय, आनी असो तुज्या बासावणेच्या भुरग्यांचो आंग सगळ्या संवसारार वाडयत वेताय। तुवें सोपूत घेवन उतर दिल्ले ते पोरमणे ह्या पासकाच्या गुटा वरवीं तुज्या चाकरा आब्राहामाक सगळ्या पोरसाचो बापूय करताय। तर सगळ्या लोकांक तुज्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन फावो कर म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन। बसुया। Thank you.
सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेश्वरान मोजेसाक म्हणले, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इज्रायलाच्या पुतांदुवांक फुडली वाट दोरात म्हूण सांग. तुजी बोडी उबार, दोर्यार तुजो हात पाटलाय आनी तो दोशी कोर. आनी अशें इज्रायलाचो पूत दुवो पांय भिजयनासतना दोर्यांतल्यान पोलतोडी वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकारांची काळजां धारण करतलो आनी ते तुमचे पाटीक लागतले. आनी फरारांचे आनी ताच्या लश्करांचेर जोयत व्हरून आनी ताच्या रणगाड्यांचे आनी घोडेस्वारांचे निसर्टन करून हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. आनी फरावाचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांवें जोयत व्हरतोच. हांव खरेंच सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकारांक मानून घेतली. इज्रायलाच्या लश्करा फुडें चलतालो तो सर्वेस्पराचो दूत ताचे फाटल्यान येवन रावलो. आनी तेच भाशेन कुपाचो कांबो फुड्यान आसलो तो तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. हे परी इजिप्तकाराचे आनी इज्रायलाचे फौजी मैदाना मदें रावलो. काळोख जातोच त्या कुपान रातीक उजवाड दिलो आनी अशी सोगली रात दोनूय फौजे मादा मदें कसलीच लडाय जाली ना. मोजेसान आपलो हात दोर्याचेर पाटयलो आनी सोरेस्परान रातभर उदेंतीक तावन एक कडक वादळ धाडून दोर्या सुकयलो आनी उदकां दोशी जालीं. तेन्ना इज्रायलाच्यो पूत दुवो सुके जमनी वेल्यान दोर्यांत भितर सरल्यो आनी उदकाची दुर्गां जावन तीं ताच्या दाव्यान आनी उजव्यान रावलीं. इजिप्तकार ताचे पाटीक लागले. फरावाचे सगळे गोडे, ताचे रणगाडे आनी ताचे घोडेस्वार तांची पाटल्यान दोर्यांत भितर सरले. फांट्यापारार उज्याच्या आनी कुप्याच्या कांब्यार तावन सोरेस्परान इजिप्तकारांच्या फौजे मानार बारीक दोदोर मारली आनी तांचे फौजेचे दुस्फोट केली. ताच्या रणगाड्यांचे चाकां चलना जालीं. हे परी फुडें तांच मारूंक कठीण जालेले. ते पासत इजिप्तकारांनी म्हणले, इज्रायलाच्या फुड्यांतले आमी पळोवन वचुया. सोरेस्पोर इजिप्तकारां विरोध तांचे वाटेन झुजता. सोरेस्पोरान मोजेसाक म्हणले, तुजो हात दोर्यार पाटलाय आनी इजिप्तकारांचेर ताच्या रणगाड्याचेर आनी ताच्या घोडेस्वारांचेर उदकां शेवटून पडून दी. मोजेसान आपलो हात दोर्याच्या रुबारून पाटलायलो आनी फांटे फुटानाव दोर्या आपल्या सदांच्या जाग्यार परतलो. पळोवन वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकांत रिगले आनी सोरेस्परान तांकां दोर्या मदेंच भोंडकून उडयले. उदकां नव्यान एकठांय जावन इज्रायला फाटल्यान दोर्यांत भितर सरताल्या फरावाच्या रणगाड्यांक घोडेस्वारांक आनी आख्खे फौजेक बुडयलोली. एकलो पर्यान वाटवलो ना, पूण इज्रायलाचो पूत दुवो पांय भिजयनासतना दोर्यांतल्यान पोलतोडी गेल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गां वरी उदकां रावलीं उबीं. त्या दिसा सोरेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इज्रायलाक वाटायलो आनी इज्रायलाक दोर्याच्या देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. हे परी इज्रायलान इजिप्तकारांचेर आड सोरेस्परान केल्ले व्हडले कर्तूप देखले आनी पोरजेन सोरेस्पराचे
बेत दौरले आनी ताच्या सेवका मोजेसाचेर तांणी विश्वास दवरलो। ते समय मोजेसान आनी इज्रायलाच्या पुतां दुवानी हे गायन गायले। देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार जबाबाक गावया। हांव सर्वेस बोराची किर्ती कोयता, तो मोयमेन मोयमेन बोरलो। सगळीं गावया। हांव सर्वेस बोराची किर्ती कोयता, तो मोयमेन मोयमेन बोरलो। हांव सर्वेस बोराची किर्ती गायता, तो मोहिमेन बोल्ला। घोड्यांक आनी घोटकारांक ताणें दोर्यांत शेवटिले। सर्वेश्वर म्हजें बोळ आनी म्हजो अस्कारी, तो म्हजो तारोक, तो म्हजो देव, हांव ताका वाकांटा। म्हज्या बापायचो देव तो, हांव ताका किर्तायता। हांव सर्वेश्वराची किर्ती गायता, तो सर्वेश्वर एक जुजारी, ताचें नांव सर्वेश्वर। फारोराच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दोर्यांत शेवटिली। ताच्यान गोट बळवन गोटकारांक तांबड्या दोर्यांत गिरासले। सर्वेश्वराची किर्ती गायता, तो मोयमेन मोयमेन बोरलो। सगळीं उबी रावया, प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा, तुजी आदली विस्मितां आमच्याय काळार आमच्या दोळ्यां मुखार परजळटात। तुज्या उजव्या हाताच्या बळान एके पोरजेक पिडापीड दितोल्या फारोवाच्या हातांतली तुवें सोडयली। तेंच अजाप आतां नव्या जल्माच्या उदकांत सगल्या पोरजांक सोडून दिवंक तूं करताय। तूं राख्खे प्रिथ्वीच्या सगल्या मनशांक भावार्थान अब्रहामाची भुरगीं जावंक आनी विंचलले पोरजेची वडवीक जोडून फावो कर म्हूण आमी मागता। तुज्या पुता जेजूची नावी आमेन। आदल्या कोरानांतली वाचपां सोंपली, आतां वेदीवयल्यो वाती पेटयतात आनी महिमा देवाक व्हडा धोबाच्यान गावून आमी जेजूच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं सुरू जालोल्या नव्या कोरोनांत भितर सरता। पास्क म्हणल्यार आलतोडी तावन पोलतोडी वचप, आदलें सोडून नवें आपणावप। हीच खुशालकाय दाखोवन इगोजेच्यो काटो वाजयतात। शांति ताजा इष्ट संसारी सर्वेश्वर देवा स्वर्गी चराया Bye.
सोर पदवेदार बापा मोहिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश हे भोपवीत रातीचेर तूं फांकोय थाय आमकां तुजी भुरगीं करता तो मोगाचो आत्मा तुवें आमकां दिलाय तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुता दुवाच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं अशें ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करूंक पावूं या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमीन बसूया बाघेवन पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचो बाबा भयणीनो आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सोमियार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान म्हणगे ताच्या मोडणान आमकां बुडयल्यान हें तुमी नकळत म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताचे वांगडा आमकांय फोंडान पुरली ताचे वांगडा आमी मरून गेल्यां कित्याक पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवन केलो तशेंच आमची जिवीत सारकें नवें जावचें जेजू आनी आमी मरणांत एक जालां जाल्यार पुनर्जिवनपणांतूय तो आनी आमी एक जाल्यां हें पातकी कुडीचो बोस करचे खातीर आनी पातक्याचे गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचें आदलें पोरणें सोयम खुर्सार मारलें हें आमी बरेंच समजून घेवंक जाय कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातंतलो सुटलो पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवन जातले म्हूण आमी स्वत मानता कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हणटोच तो आनी कदीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा मरणांक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना तो मेलो तेन्ना तो पात्रा खातीर एके पावटी सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर तर तुमचे विशीं सदांच समजात की तुमी पात्रांक मेल्यात आनी जेजू क्रिस्ता सवे देवा खातीरूच जियेतात देवाचें उतर हें देवाचें उतारक सोपी उबी रावया तुझी खुशी बापा म्हाका दाखो तुजो अन्या दुनिया म्हाका शिको सर्वेस बोरक सर्वेस बोरक सर्वेस बोरक सर्वेस बोरक सर्वेस बोरक सोई सोई सर्वेस बोरक सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसू तुमचे सोबी आसू
मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया। सोनवार सोरले उपरांत वचून जेजूची कुडीक परमळ लावचे खातीर मारिया मागदालेन जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोमी हाणें ते परमोलाची नोंद विकती घेवन हाडली आनी फांतया पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेतानाच त्यो फोंडाशी पावल्यो। त्यो एकामेकाक म्हणत आसल्यो फोंडाच्या तोंडावेली फातोर आमकां कोण दुखलून दितलो, पूण नदर मार जाल्यार फातोर दुखल्लोली ताणें देखली, ती तर बरीच व्हड आसली। फोंडान भितर वचून धवी आंगळी न्हेसलेलो एक तरणो धाकटो उजव्यान बसलेलो ताणें देखलो आनी त्यो कांपल्यो, पूण ताणें म्हळें, भियेनाकात, कुर्सार किलायिल्ल्या नाजारेतकार जेजूक तुमी सोदतात तो पुनर्जिवन जाला, तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती सुवात पळया, पूण वचून ताच्या सिसाक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमचे आदीं गालिलियाक वेता आनी ताणें सांगलेले परमणें तुमी ताका थंय देखतल्यात। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। मोगाल बाबा भयणांनो, आयज आमी क्रिस्ती धर्माची व्हडांतली व्हड परब जेजूचे पुनर्जिवनपणाची परब समरमूंक आमी ह्या वेळार एकठांय जाले। खरें म्हणल्यार जेजूचें पुनर्जिवनपण जावन आसा क्रिस्ती धर्माची बुनया। ताकाच लागून पावलो कोरिंथकारांक बरोवन अशें म्हणटा, जरी तर जेजू पुनर्जिवंक जावंक ना, जें आमी कितें परगोडटां तें पोखड, आमचो भावार्थ निरफळ, आमकां पातकाचें भोगसणें ना, पूण जरी जेजू पुनर्जिवन जाला, आमी परगोडटां तें सोद, आमचो भावार्थ करो, आमकां पातकाचें भोगसणें आसा आनी आमकां सोडवण सासणीक जिवीत आसा। एकलो भाव म्हाका म्हणटालो, फादर, जेजू पुनर्जिवन जाला, पूण जेजू पुनर्जिवन जाला हें दाखोळ करपाक पुरावे प्रूफ्स आसात? असले मन प्रश्न घडये आमचेय मनांत येवपाक येता। जेजू पुनर्जिवन जाला खरें बरें, पूण जेजू पुनर्जिवन जाला हें दाखोवपाक प्रूफ्स आसात, पुरावे आसात? आमी पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारल्यार आमकां जायते पुरावे मेळटात जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण, पूण आमच्या नियाळाक आयच्या दिसा हांव तीन पुरावे तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां, ते दाखयतात जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण। पयलो पुरावो जेजू पुनर्जिवन जाला हें दाखयता तें जावन आसा रिती समाधी, एम्प्टी टूम, ती आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकल्या आनी रिती समाधीची खबर आमकां चारूय शुभ वर्तमानांनी मेळटा। कशी रिती समाधी पुरावो जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण आमकां दाखोवण करता? रिती समाधी चडशी आमी बारीकसाणी नदर मारल्यार थंयसर आमकां रिती समाधी चडशी आमकां तीन चार एविडन्स मेळटा, तें दाखयतात जेजू पुनर्जिवन जाला। पयलो एविडन्स, पयली वस्त म्हणल्यार फातोर जी समाधी सोरशी दवरलेली, तो फातोर कुशीन काडलेलो आमकां मेळटा। आमी जाणा जेन्ना जेजूक समाधीन घातलेलो, समाधीन धांपूंक व्हडली फातोर दवरलेली, आतां ही फातोर इतली वजनादीक आसतली एका दोगा तेगा मनशान ती फातोर उखलून दवरूंक जायनासलो। शिव वर्तमान आमकां सांगतात समाधी सोरशीन दवरलेली फातोर उखलून दुसरे सुवातेर आसलोली म्हूण। कोणें ही व्हडली मोटी फातोर समाधी सोरशी काडून दवरली? सीस गेल्ले काय रातचे ते फातोर काडूं,
सीस दिसाचेच भियेताले आनी रातचे वचोन कशें काडटले. आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा थंयसर भूकंप जालो, अर्थक्वेक जावन देवदूत थंयसर येता आनी देवदूत देवाचे पदवेन हो समाधी वेलो फातर कुशीन काडटा म्हूण आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान मेळटा. देवदूत हो फातर कुशीन काडटा जेजूक फणांतलो भायर सरूंक म्हूण न्ही, दारां बंद देखून आसतना पुनर्जिवन जेजू भितर सरूंक शकता शकताय आसा तें आमकां शिव वर्तमानान मेळटा. पूण हो फातर सर्वेस्पर देव कुशीन काडटा हे फातराक आमी पळोवन आनी रिती समाधी पळोवन जेजू पुनर्जिवन जाला हें सत मानप. आनी आमी जाणा जेन्ना पेद्रू आनी जुवांव धांवून धांवून रिती समाधी सरशीं वेता जेन्ना तांकां मारी मागदालेन सांगता समाधी रिती आसा म्हूण दोगूय भितर वेतात. जुवांव भितर वेता रिती समाधी पळयता आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता जुवांव सत मानता म्हूण जेजू पुनर्जिवन जालो. रिती समाधी सरशी आनीक एक आमकां एविडंस मेळटा तें म्हणल्यार जेन्ना जेजू समाधींत निकिपिल्लो ही समाधी सुरक्षीत करपाक जुदेव धर्माचे वडील पिलाता सरशी वचून पिलाता लागीं तेमी मागणें केल्ली. हो मनीस अशें म्हणटालो की 3 दिसांनी तो पुनर्जिवन जातलो म्हूण. 3 दीस लेगून ही समाधी सुरक्षीत सांबाळून ते पिलाता लागीं सोलदार मागतात, रोमकाराचे सोलदार मागतात, राखणदार मागतात आनी राखणदार थंयसर ही समाधीची राखण करूंक ते मागतात आनी पिलात परवानगी दिता आनी हे सोलदार वचून थंयसर राखण करतात. आतां खाशेलेपण कितें रोमन गार्डाचे वा रोमन राखणदाराचे रोमकाराचे राखणदाराचे. रोमन सोल्जर्स वर नोन फॉर डिसिप्लीन एन्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी. शिस्तीचे मनीस आसतले आनी जबाबदारीचे मनीस आसतले. मरण देखून आयल्यार आपली जबाबदारी जबाबदारचे सुवात ते पळोवन सरपाचे नासतले. आनी कोण मनीस बेजबाबदारीचो जालो जाल्यार तांकां उमते पोत्ते तांकां कुरसाड मारताले, ते जाणा आसतले कसली कडक शिक्षा तांकां पडटाली ती. आमकां समाधी सरशी मेळटा हे राखणदार आसतले ते पळ काडटात थंयसरले नान जातात. हेणे राखणदार 1, 2, 3 मनीस न्हय ते जायते मनीस एक जमो तो आपणा तो टना प्रमाणे थंयसर ते राखण करताले. आमकां थंयसर मेळटा हे राखणदार पळ काडटात, हे जाणा आसतले आमी तर पळ तर काडलो हांगासरलो आमकां रोमकार धरपाचे नात, पिलात धरपाचो ना, आमकां जिवेशी मारतलो. हे जाणा जावनय ते थंयसरले पळ काडटात समाधी सरशी रावन. कित्याक काय मात्यो सांगता ताणें कितें तरी वेचीत थंयसर पळयल्लें. भुंयकंप जाल्लो आनी देवाची शक्ती थंयसर ताणें पळयल्लें. देवाचे शक्ती मुखार ते कापोवन थंयसरले ते नान जाता. तिसरे सुवातेर रिती समाधी सरशी आमकां आनी एक म्हत्वाची वस्त मेळटा. जेन्ना जेजूक समाधीन घातलेलो जुदेव धर्माचे वडील पिलाता सरशी वचून ही समाधी सील करूंक मागतात. रोमकाराचो शिक्को रोमन सील करूंक मागता, सील मारूंक मागता. आनी थंयसर आमकां मेळटा मातेवाच्या शिव वर्तमानान ही समाधीक रोमन सील सील करता वो शिक्को रोमकाराचो शिक्को मारता. आतां म्हत्व कितें रोमकाराचो शिक्क्याचो? रोमन सील वॉज अ सिंबल ऑफ पावर एन्ड ऑथॉरिटी ऑफ द रोमन एम्पायर. हो सील हो शिक्को जावन आसा रोमा पादशायाचो अधिकार आनी पदवी कुणायता. आनी जूय जूय हो रोमकाराचो शिक्को आसतालो तो शिक्को मोडूंक कोणाकूच तांक नासतली, लोक भियेतालो. कोण शिक्को मोडटा ताका ते जिवेच नासताले. थंयसर आमकां समाधी सरशी मेळटा हो शिक्को मोडलेलो. कोणें मोडलो शिक्को? त्याच बोडव्यान म्हूण आमकां सांगता. जेन्ना फातर बोडवो समाधी वयलो काडटा तेन्ना तो शिक्को रोमकाराचो मोडटा. इतलेंच न्हय, फुडें आमकां आनी एक समाधी सरशी आमकां पुरावो मेळटा तो म्हणल्यार एविडंस मेळटा तो म्हणल्यार थंयसर देवाचो दूत थंयसर मेळटा आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू ते वस्तोऱ्यांक सांगता जेजू हांगा ना तो पुनर्जिवन जाला, जेजू हांगा ना जेजू पुनर्जिवन जाला. पयलो पुरावो आमी रिती समाधी सरशी बारीकसाणेन नदर मारल्यार आमी बारीकसाणेन ताचेर नियाळ केल्यार रिती समाधी दाखयता जेजू
पुनर्जीवन जाला। दुसरो पुरावो जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण आमकां दाखोळ करता तो म्हणल्यार जेजूची दिसणी, एपिरन्सीस ऑफ जीजस। समाधी रितीच मेळून तितलेंच पुरो जावंक ना, जेजू वेगवेगळ्या मनशाक दिसती पडलो पुनर्जीवन जावन। पयले सुवातेर आमकां जुवांचे शुवर्तमान सांगता जेजू मारी मागदलेनाक दिसती पडलो। मारी मागदलेन जेन्ना दुसरे सीस गेले, दुसरे वस्तुऱ्यो गेल्यो, मारिया मागदलेन फोंडासोरशी रावली, ती रोडटाली, आनी रोडटाना फोंडासोरशी जेजू तिका दिसती पडटा, ती जेजूक पडयता, जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण। आनी जेजू तिका सांगता हो संदेश वच आनी म्हज्या सिसांक दी। लोकांचे शुभ वर्तमान आमकां मेळटा, दोग सीस इमाउसाक वेता, दुखी जाल्लेले, निराशी जाल्ले, कित्याक जेजू सोडवणदार म्हूण ताणें मानून घेतलेलो, अकस्मात तांचो गुरू तांचो दोनी सोंपलेलो। तांकां जेजू मेळटा, आदीं कितें घडलां तें वस्तुजीत तांकां देवाचे उतरात उर्वी तांकां सोजमणी दिता, आनी उपरांत उंडो मोडटाना जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण हें सद तांकां गोमोन येता, हें दिसण्या उरी तांकां गोमता, आनी खुशालकायेन बरोवन तेय जेरुजलेम येतात आनी दुसऱ्या सिसांक सांगतात। तिसरे सुवातेर जेजू सिसांक दिसती पडटा, दारां बंद करून आसतले सीस, जुदेवाच्या भिरांतीन दारां बंद करून आसतले सीस, जेजू दारां बंद आसतनाय तांचे मुखार येता आनी पुनर्जीवन जाला म्हूण दाखयता। आनी एक पावटी जेन्ना थॉमास नासलेलो आनी थॉमास म्हणटालो हांव सोद मानचो ना, ताच्या गायान हांवें म्हजे हात बोट घाले शिवाय हांव सोद मानचो ना, ताका दाखोवपाक पुनर्जीवन जाला म्हूण जेजू तो सिसा बराबर आसतना आनीक एक पावटी तांकां दिसती पडटा आनी जेजू म्हणटा दुबाव आसा हांव पुनर्जीवन जाला म्हूण, यो हांगा यो, घाल म्हजे हा गायान हात आनी पळय हांव भूत हो खऱ्यांनीच पुनर्जीवन जाला। जेजूची दिसणी एपियरन्सीस आमकां उक्तीपणी दाखयतात जेजू पुनर्जीवन जाला। तिसरो पुरावो जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण आमकां दुसऱ्यांचें बदललेलें जिवीत आमकां दाखयता। आमी जाणा पेद्रू जेन्ना जेजूचो शीस कसो आसलो, जेजूचें कश्ट मरण आयलें तेन्ना तो भिवकूर आसलो, आपणाचें मरण येतलें हें चिंतून तो तीन पावटी जेजूक नाकारता। जेजूक फोंडांत निकिपेल तेन्ना हो दारां बंद करून रावता, आपणाकूय जुदेव धरतले आनी मार फार करतले। पूण जेन्ना जेजू ताका दिसती पडटा, पवित्र आत्मा ताचेर येता, भियेनासतना आतां जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण दुसऱ्यांक परगट करता, ताका जुदेव धमकी दितात, वडील जेजूच्या नांवान तर उलयल्यार तुका आमी बंदकोणीन घालतले म्हूण। भियेना, जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण परगट करता, ताका दोत्तात बंदकोणीन घालतात। एके फावटी देवाचे पदवेन बंदकोण देखून मोडून तो भायर सरता आनी जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण परगट करता, आनी शेगी जेजू खातीर मरोंक देखून तयार जाता। आनीक एक उदाहरण आमी घेवया जिवीत बदलपा विशीं। आमी जाणा सावलू, सावलू क्रिस्तांव क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक पिडापीड दितालो, पिडापीड दितालो, उतरांनी आनी कोरण्यांनी मार फार तांकां दितालो। पूण जेन्ना सावलूक हो जिवन जाल्लो जेजूचें आसणें हो ताका अनुभव ताका मेळटा, सावलू आदलें जिवीत क्रिस्ती भावा भयणांक पिडापीड दिवपाचें जिवीत सोडटा आनी त्याच क्रिस्ताक परगटून तो वेगवेगळे सुवातेर वेता, आनी त्याच जुद्या लोकां कडल्यान जायतो तो मार फार सोंसता आनी त्याच जेजू खातीर सडवंडरा खातीर आपलो प्राण देखून सोंपय। ह्या मनशाचें जिवीत जिविता वरवीं आमकां गवून येता जेजू खऱ्यांनीच पुनर्जीवन जाला। आनीकूय पुरावे आसात जेजू पुनर्जीवन जाला, पूण हे तीन पुरावे आमकां दाखयतात खरेपणी जेजू पुनर्जीवन जाला, जेजू पुनर्जीवन जाला, जेजू खऱ्यांनीच पुनर्जीवन जाला। हें क्रिस्ती धर्माचें व्हडलें सत, आनी आयज हे सताचें आमी ही परब समरूंकता। आयच्या दिसा आयचो सेवा धर्म आमकां कितें संदेश दिता, तीन वस्तू हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां। पयली वस्त, जेजू पुनर्जीवन जाला, हें सत आमी मनांत आमच्या काळजांत आमी तिरावून, जेजू पुनर्जीवन जाला हें सत आमच्या मनांत आमच्या काळजांत आमी तिरावून। जेजूचेर भावार्थ आसा जाल्यार अदीक भावार्थ करुया, जेजूचेर आमचो भावार्थ हालता धोलता जाल्यार ही परब आमकां
येदूचेर भावार्थ थीर करूं। जेन्ना जुवान रिती समाधी पडली जेजूचेर भावार्थ थीर केलो, जेन्ना मारी मागदलेनान जेजूक जीवन जाल्लो पडलो जेजूचेर भावार्थ थीर केलो, जेन्ना जुदेव लोकांनी पेद्रूचें प्रवचन आयकलें आनी प्रवचनांतल्यान जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण ताणें सांगलें, त्या लोकांनी आपलें जिवीत बदल्लें आनी जेजूचेर सोत मारलें। आयज आमी पुरावे नियाळ केल्यात, हे पुरावे आयकून आमी बी आमचो भावार पयले सुवातेर जेजूचेर तीर गोट करूंक गरजेचो। दुसरे सुवातेर जेजू पुनर्जीवन जाला आनी जेजू आमचे मदें आसा, जेजू पुनर्जीवन जाला आनी जेजू आमचे मदें आसा। जेजू स्वर्गार वेचे आदीं पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आपल्या शिशांक एक बासावण दिता, आपल्या पाटलावदारांक एक बासावण दिता। संवसार सोंपो पुर्यान हांव तुमच्या सांगात आसा, संवसार सोंपो पुर्यान हांव तुमच्या सांगात आसा, आनी ही जेजूची बासावणी शिशांचें जिवीत बदलता। पेद्रू भिवकुरो आसलो, ही जेजूची बासावणी पेद्रूक काळजीदार करता। दुसरे शिस्त दुखी निराशे आसलेले, ही जेजूची बासावणी तांकां खुशालकाय शांती फावो करता। आमकांय बी आयच्या दिसा दुसरो संदेश देवाचे उतो दिता ते म्हणल्यार जेजू पुनर्जीवन जाला आनी जेजू आमचे बरोबर आमच्या सांगात आसा। म्हणटोच आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, आमच्या जिवितांत वादळ मळां येतात, आमच्या जिवितांत प्रश्न उपजतात, तेन्ना भिवपाची गरज ना। जेजू आमच्या सांगात आसा, जेजूक सांगाताक धरून जेजूच्या बोडान एक एक प्रश्नाक आमी वादळ मळाक फुडो करचो गरज। कित्याक पावलो आमकां फिलिपकारांक बरोवन सांगता, आय कॅन डू ऑल थिंग्स टू क्रायस्ट हू स्ट्रँथन मी। जेजूच्या बोडान जेजूच्या सांगातान हांवें सगळें करपाक येता। जेजू म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार भिवपाची गरज ना। एक एक प्रश्नाक एक एक वादळ मळाक जेजूचो सांगात घेवन जेजूचें बळ घेवन आमी फुडें करून फुडें व्हरूंक गरज। तिसरे आनी निमणे सुवातेर जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमकांय पुनर्जीवनपण आसा हाची खात्री आनी आमकां भरवंसो दिता। जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमकांय पुनर्जीवनपण आसा हाची खात्री आनी भरवंसो दिता। आमी भाग्यवान पावल म्हूण कोरिंथकारांक बरयलेली चीट तर वाचल्यार थंयसर भाग्यवान पावल म्हणटा, देवा बापान जेजूक पुनर्जीवन केलो तेच परी आमकां देव बाप पुनर्जीवन करतलो। सांगता मरण शेवट न्हय, ही संवसाराची यात्रा काबार जाता म्हणटच काब सगळेंच काबार जायना। मरणा उपरांत सासनीक जिवीत आसा, स्वर्ग आसा, पुनर्जीवनपण आसा, आनी आमी सोत मानता रेजरेक्शन ऑफ द बॉडी। आमच्यो कुडयो पुनर्जीवन जातल्यो म्हूण आमी सोत मानता, आनी कुडयो आमच्यो पुनर्जीवन जातल्यो म्हूण आमी सोत मानता जाल्यार आमच्यो कुडयो हे पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक आमी पवित्र सांबाळूंक गरज। आमच्यो कुडयो निमाण्या दिसा पुनर्जीवन जातल्यो जाल्यार ह्यो कुडयो भाग्यवान पावलो आमकां सांगता आमचे कुडयो मंदीर देव थंयसर वस्ती कोत्ता, ह्यो कुडयो आमच्यो कुडयो आमी पवित्र नितळ सांबाळूंक गरज। तेन्नाच की आमी कुडीचें पुनर्जीवनपणें सुख आनी स्वर्ग आमी जोडून पावतले। हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना हे तीन वस्तू आमच्या मनांत रिकूंक जाय। पयले सुवातेर जेजू पुनर्जीवन जाला हें सोत आमच्या काळजाक मनांत तिरावया। दुसरे सुवातेर जेजू पुनर्जीवन जाला आनी तो आमच्या सांगात आसा, आमच्या बरोबर आसा, देखून भिवपाची गरज ना। आनी तिसरे सुवातेर जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमकांय पुनर्जीवनपण आसा म्हूण खात्री आमकां भरवंसो दिता। हींच देणी तुमकां आनी आमकां म्हाका फावो जावं हे मिसाचे भेटीन आमी खतखत्यान मागू। बाबा भयणीनो, आतां आमी आमच्या सेवाधर्माच्या तिसऱ्या भागांत भितर सरता। ह्या भागांत आमी दोन रिती पाळटले, उदकाचेर आशिर्वाद
आनी पवित्र स्नानाच्यो भासवण्यो उदक तानेल्यांक नवें बळ आनी नवो जीव दिता. असलेंच नवें देव जिवीत जेजून आमकां पवित्र स्नाना दिसा फावो केला. हें देव जिवीत घेवन आमी नवी मनशां जाल्या. ह्या उदकाचेर आशिर्वाद घालून हें पवित्र कर म्हूण यात्नीक मागणें करतलो. जेजू वरवीं पवित्र आत्मो ह्या उदकांत देंवतलो. ह्याच उदकांत यात्नीक पासकाची वाद बडयतलो. उपरांत ह्याच उदकाचो शिवोर आमचेर पडटलो. सगळे आमी उबी रावया. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आमच्या पवित्र स्नानाच्या उगडासाक ह्या उदकाचो आमचेर शिवोर पडटलो. त्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं मागुया. आमकां तो नवीन करूंक आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्या विश्वासी रावूंक तोच आमकां कृपा दिवं. ह्या वेळार थोड्यो घोड्यो ओगीच रावून आमी मागूया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे भोव पवित्र रातीक आमी तुजी भुरगीं जागरण करता. अजापांनी तुवें आमकां रचल्यात आनी अदीक व्हडा अजापांनी तूं आमकां सोडयताय. हाचो आमी हे जागृणेंत दिनवासी काळजान उगडास करता. तर कणवाळायेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या कुडीक जीव भरूंक आनी त्यो नितळ करूंक तुज्या काकलुतीचो उपाय कसो तुवें उदक रोचलाय. कित्याक म्हणल्यार उदका वरवीं तुजे परजेक तूं गुलामपणांतली तुवें सोडयली आनी अरण्यान तिची तान भागयली. उदका वरवीं तूं मनशा कडेन नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रभाद्यांनी परगटलें. शेकी जेजून जॉर्दान न्हंयत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्लें आमचें सैम पुनर जल्माच्या स्नानान तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी पास्क पर्वे समयार पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमच्या भावा भयणाच्या संतोशान आमकांय वांटो मेळूं दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. पवित्र स्नानाच्यो भासवण्यो. बाबा भयणीनो, पेटलेल्यो वाती आमच्या हातांत धरून आमचो बाबाट आतां आमी जिवो करुया. सैतानाक आमी पाठ करता म्हूण आमी सोबे माजार सांगून दिता आनी दुसरे वाटेन बापाचेर, पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर आमचो बाबाट तिरायता. होच जावं दी आमचो जबाब. स्नानाच्यो बासावण्यो आमी नव्यान करतना आमी आमच्यो वात्यो पासकाचे वातेन पेटयतल्यो आनी उपरांत आमी बासावणी करतल्यो.
मात्शे फुडें सरून एकामेकाक वाट पेटोवंक आदार दिवची. तुमचे सोशी येतले म्हूण रावूं नाका, मात्शे फुडें सरचें. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवी स्नानान आमकां निखेपिली. त्या पासत प्राचीत काळाची दणवण आमी पाळ्ळ्या उपरांत आमच्या पवी स्नानाचे समुयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवीत सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो भासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान तुमकां विचार, सैतानांक तुमी पाठ करतात मूं आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात मूं आनी सगळ्या ताच्या भळोवणेक पाठ करतात मूं पाठ करता. सोर पदवेदार देवा बापाक, स्वर्गा आनी प्रिथ्वीच्या रचनाराक तुमी सत मानतात म्हूण जेजू ख्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारे ताई जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निखेपिलो. तो मेल्ल्यांतल्यान नवो जिवन जालो आनी बापाच्या उज्याक बसला. ह्या आमच्या सोमियाक तुमी सत मानतात म्हूण बापा आनी पुता तान उपजल्ल्या आमच्या जीव दिनाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सत मानतात मूं. कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात मूं. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचें भोगसणें आमकां दिलां तो सर्वेस्पर देव आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळू. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं वात्यो आलोच्यो. आतां आमी पवित्र उदकाचो शिवर मारतले. Oh,
जीवन जेजूची शिकवण आमच्या जिवितान वेव्हारान घालूंक आमकां कृपा मागूं. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे पुनर्जीवनपणाची कुशालकाय आनी सोरवणेची बरी खबर पोरजेक वाटूंक आनी जेजून दाखयलेले वाटेर पोरजेक चलोवन व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. Jesus, no one papa, he magre, corta tu ka. Jesus, no one papa, he magre, corta tu ka. Amche raski fudarani, dor disa, pramanik ponatso, rosto solo, neat anishanti, shiprao. समेस्ताची राखण करूं आनी पोरशेक गुलामपणांतली सोडोवं तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूचो नवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूचो नवान बापा हे मागणे आमी समेस्तानी जेजूचे पुनर्जीवनपणाची कुशालकाय समरूं. एक दीस पुनर्जीवनपणाचे भागीदार जावं स्वर्गीय राजांत पावतली वाट दाखोवंक आनी जेजूचे गोवाय कशे वावरूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूचो नवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूचो नवान बापा हे मागणे करता तुका. कष्टवतल्या मनशा कुळाक राखोण आनी पेकोवणी, सेवा दितल्यांक घोटाय आनी मोरूंक गेल्ल्यांक जेजूचे पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूचो नवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूचो नवान बापा हे मागणे करता तुका. एवेडार आमचे दोळे दाबुया आनी अगेपणान आमची गोरज आमच्यो गोरजो आमची मागणी मनांत हाडून देवा बापा मुखार आमी घालुया. करीत भाशेन ह्या दिसांनी आमच्या भारतांत आनी गोंयांत कोवीड पिडा वाडत आसा. आमकां सगळ्यांक राखूंक सांबाळूंक पिडा जाल्ली आसा तांकां पेकोणी फावो जावं पिड्या आड वावुरतले दोतोर नर्सींग तांकां राख आनी सांबाळूं. जाणें वॅक्सीन घेतलां आनी घेवपाक चिंतात आनी घेतली हें वॅक्सीन तांकां फळादीक जावं आमी ओगेपणान देवा लागीं मागूं.
सुर्गींच्या बापा तुझे मुखार आमी थोडी मागणी दवरल्या. ह्या वेळार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आनीकूय मागणी आसा. ती तुज्या पांयां सोरशीं दवरता. तुजी कशी जाल्यार तांकांय जबाब दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमीन. चवथो भाग दिनवासने बलिदानाचो सेवादोर. पासकाचे जागरणेचो मास म्हळ्यार पवित्र जेवण. जिजूचें पुनर्जिवनपण आनी पवित्र स्नानाचो संस्कार हांचे मदें संबंद आसा. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी जिजू बरोबर मेल्यांव आनी ताचे बरोबर आमी पुनर्जिवन जाल्यांव. ह्या चवथ्या भागांत भितर सरतना विधीचेर दाना भेटोवन आमचेंच जिवीत बापाक भेटोवया. तुझ्या पवित्र सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मोहिपासान मानून घे. पासकाच्या गुटान वाटो घेवन तुवें आमकां फावो केला. तर तुज्या दिव्या पदवेन हें बलिदान आमकां सासनाच्या जिविताचें ओखोत जावचें करूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमीन. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून हे उत्तम राती तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोल. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सोर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पुवी
सोमिया जेजू क्रिस्त की कूड़ आनी रगत अपने कुशीन कोष्ट मरण सुसूंग वे आदि ताने मुंडो घेतलो तुका दिनवासों तो मोड़ तो अपने सिसंग दिलो आनी मुड़े हो तुम्ही समस्त गेया आनी खाया ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नोबियान दिनवासलो ती आपल्या सिसांग दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नोब्या आनी सासनी करारचे रोग पातकाचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करत बाबार ताचो गूट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झालो जेजू नोव्याने तोलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनः जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणान उगडास करता आणि व जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रुतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बाबा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पडयोंक फावो कर आमा समेस्तांची किरीत भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेतात तांची आनी तांच्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती बागीबोन दर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा सोर वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. मोगाल बाबा भयणां जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची परब क्रिस्ती धर्मान व्हडांतली व्हड परब. जेजू पुनर्जीवन जाला हें सोद आमी कोलावंक गरज. जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमचे मोदें आसा हें सोद आमी ओळखून घेवंक गरज. जेजू पुनर्जीवन जाला आनी आमी एका दिसा पुनर्जीवन जातले हाची खात्री दिता हेंय बी सोद आमी ओळखून गरज. जेजून शिकयिल्लें प्रार्थना करतना हीं सोद ओळखून तें स्वता प्रमाणे आमी चलून आमकां कृपा दी म्हूण मागली. आमचे बाबा स्वर्गीचे तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसार जावं. आमचो दिसपटो आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पांकां भगोस आनी आमकां तळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हें जिवितान सवस काय आमकां न्ही सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडाराक जेजू क्रिस्ताचे येण्यान आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलू दिन सोर पातकांतली सडोय आनी सोराकांतांतली वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुदांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित सभेच्या पावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती वाट. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमका.